Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. हायकोर्टाची ऑर्डर आसा 1 मार्च 2023 ह्या ऑर्डरी प्रमाणे उपजिल्हाधिकारी PI कोस्टल मॅनेजमेंट झोन ऑथॉरिटी आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यांच्यानी टस्टल नेस्टिंग सायट आसता पळय ती विजीट करप आसता अशें डायरेक्शन दिल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे हांगा आयिल्लें आसा आनी हांगासर विजीट करून जो आमचो रिपोर्ट जातलो तो आमी हायकोर्टाक सबमीट करतले आनी त्या नंतर फर्दर जे कोर्स ऑफ एक्शन ही ऑनरेबल हायकोर्ट ऑफ बॉम्बे गोवा ब्रांच हांगासर जातली. तर ह्या संदर्भात आम्ही नोटीस इश्यू केली आणि त्याप्रमाणे हांगासर उपस्थित आहात पुलीस इन्स्पेक्टर पेडणे पुलीस स्टेशन, मेंबर सेक्रेटरी गोवा कोस्टल मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी हांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह, मागीर ट्युरिजमाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आणि इन्स्पेक्टर एक्सायज डिपार्टमेंट आणि असिस्टंट इंजिनियर इलेक्ट डिपार्टमेंट आगरवाडा. त्याचबरोबर आमच्या मदीं खास करून उपस्थित आहात आमचे असिस्टंट कमिशनर ऑफ फॉरेस्ट ACF श्री परेश. आता काहीच वेळान आमी हांगासर ही जी सायट आहा टस्टल नेस्टिंग सायट आहा त्याचो आमी रिव्यू घेतले आणि अकॉर्डिंगली रिपोर्ट तयार करतले आणि ह्या टस्टल नेस्टिंग सायट आसा थंयसर ज्यो एक्टिविटीज आहात ज्यो जर बिझनेस एक्टिविटी आसा जावन आनी कसल्यो त्याचो इम्पॅक्ट जावच्यो न्ही अशी ऑनरेबल हायकोर्टाचे डायरेक्शन्स आसा आणि त्या प्रमाणे हांगासर काही आस्थापना जी आसात त्यांचो हेचे इम्पॅक्ट जाता की जायना स्पेशली रिगार्डिंग फ्लायिंग ऑफ म्युझिक ही आम्ही असेसमेंट करतले आणि त्याप्रमाणे आम्ही रिपोर्ट सबमिट करू. थँक्यू.